प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. येवपी फुडल्या 3 वर्सांत राज्यात सरकार शैक्षणिक बदल घडोवन हाडटले. शिक्षण मंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली माहिती. अनुभवा खातीर 1 महिन्या खातीर गोवा मायल सेवेत वाटेकार जावन पळयात. जीटीडीसीचे अध्यक्ष दयानंद सोपटे हांची मागणी. सद्याक आमदार मायकल लोबो हे उपसभापतीचे पदार आसा, मात रोखडेच तांकां व्हडले पद मेळटले. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली माहिती. आता खबरो विस्तारान. येवपी फुडल्या 3 वर्सांत राज्यात सरकार शैक्षणीक बदल घडोवन हाडटले अशी माहिती शिक्षण मंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. मंगळारा आसगांवच्या DMC कॉलेज ज्ञान प्रसारक मंडळाच्या 111व्या वर्धापन दिसा नवीन महाविद्यालयाच्या उद्घाटन सुवाळ्याक मंत्री सावंत हांणी ही माहिती दिली. शिक्षण प्रणालीत बदल जावपाची काळाची गरज आसा, जेणे करून पास जाले उपरांत विद्यार्थ्यांक नोकरी मेळपाक सोपे जातले. आनी ह्या सगळ्याची चर्चा करपा खातीर आपणे शिक्षण विभागाच्या अधिकाऱ्या वांगडा बसका घेतल्या अशी माहिती मंत्री सावंत हांणी हे वेळार दिली. जशें बदलता तशें एड्युकेशन सिस्टमीन बदलप अत्यंत गरजेचें आसा. जर बदलना आसत तेच BA, तेच BCOM, तेच MCOM, तेच रणगाडे सुरू आसा. हांव फाटल्या दिसांनी एड्युकेशन आमच्या डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन रिलेटेड डिपार्टमेंटाची मिटींग घेतलेली. आमचे काही कोर्सीस जे आसा हे 11-12 लेवलाचेर स्क्रॅप करपाची गरज आसा. वर्टिकल मोबिलिटी ना. इवन जो आतां म्हणटा लागलो की आमच्या BA इन आर्ट्स सुरू केला, BA इन एडमिनिस्ट्रेशन येवपाक जाय, BA इन वेगवेगळे म्हणजे इतर राज्यांनी कितें सुरू केलां, म्हणजे काही कोर्सीस रिप्लेस करपाची गरज आसा, काही कोर्सीस स्किल एड्युकेशन हाडपाची गरज आसा. आतां तरी सांगलें की कॉमर्स जालां, ताका जर जमत ना, अकाउंटिंगूच जमना. आमी बरेंच जाण एड्युकेशन घेता फक्त खंय तरी नोकरी मेळपाक जाय म्हणून एड्युकेशन घेता. ताणें प्रसादान सांगलें सायकोमेट्रीक टॅस्ट गरज आसा अत्यंत. म्हाका दिसता ती 10वी लेवलाचेर जावपाक जाय, 12वी लेवलाचेर जावपाक जाय. हाज्या फुडें सरकार त्या गोष्टीची दखल घेतलो आनी डेफिनेटली आमी त्या दृश्टीन पावल भरपाची गरज आसा. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें दिता, बट ताका जाय तें ताच्या तकलेंत कितें आसा हें जर एड्युकेशन ताका आमी दिवपाक शकले ना जाल्यार ताका कितलोय तरी एड्युकेशन शिकयलो आसा. म्हणून तर लॉ ग्रॅज्युएट जाल्या उपरांत युनाच्या पोस्टाक एप्लाय करता. ही परिस्थिती जी आसा, ही परिस्थिती क्रिएट जाता, ही हाज्या फुडें जावची न्ही म्हूण एड्युकेशन सिस्टम आमूलाग्र बदल जे आसा हे फुडल्या काही 3 वर्सांनी तुमकां डेफिनेटली दिसून येतले. त्या खातीर म्हणल्यार शिक्षण क्षेत्रांत म्हाका थोडोसो बदल घडोवपाक जाय. त्या खातीर इवन द स्कील डेवलॉपमेंट मिनिस्ट्री आय हॅव टेकन फॉर मी, त्या स्कील डेवलॉपमेंट मिनिस्ट्री ह्या सगळ्यांत एकीकडेन घेवन आमकां एक वेगळ्या पद्दतीचे फुडल्या 3 वर्सां जो बदल जो आसा एड्युकेशन क्षेत्रांत घडोवपाक जाय. शिक्षण संस्था जशें तांणी सांगलां त्या प्रमाणे 2010 उपरांत सुरू जाल्यो, जेन्ना पुर्तुगालाकय लोकशाहीचें वारें व्हांवपाक लागिल्लें आनी शिक्षण संस्था सुरू करपाक बाबतींत गोंयांत तें लिबरल आशिल्लें. गोंय भायर जेन्ना इंग्रज राजवट चलताली थंय तांणी पयलींसानूच शिक्षण संस्था चालू करपाक तांणी अशें खुलें धोरण स्विकारिल्लें, पूण अशें धोरण गोंयांत नाशिल्लें. त्या खातीर इतर
उत्तर शिक्षण संस्था आणि ज्ञान प्रसारक शिक्षण संस्था हाणे सुरू केली. हे वेगळेपण हे अतिशय अधोरेखित करपासारखे असा आणि त्या वेळार पोर्तुगीज राजवटी वेळार ते क्रांतिकारी पाऊल म्हणपाक जाय. जिवंत दवरपा खातीर ज्ञान प्रसारक मंडळाचे त्या वेळेच्या आमच्या फुडाऱ्यांनी दूरदृष्टी दवरून मराठीत शिक्षण देणारे चौथी पर्यंत जे पहिले विद्यालय स्थापन केली, सगळ्यात जुनी अशी संस्था. आणि त्या संस्थेत भुरगे येतले ते शिकतले किती, त्यांच्या कडे पुस्तक काय ना, त्या खातीर मोफत दुर्गा वचन मंदिर म्हणून लायब्ररी सुरू केली. ही पुस्तकां आमकां त्या वेळार रेस्ट ऑफ इंडिया सून म्हणजे गोंयांत पुर्तुगीज आणि गोंय सोडून बाकीची जी इंडिया तेतून ब्रिटिशांची राजवट आसली. ब्रिटिश जे गोंयांत येयले, दोन राजवटींत मोठो फरक आहा. ब्रिटिश इंडियेक येयले ते व्यापारी, तांकां हिंदुस्थानांतली संपत्ती व्हरपाची आसली. पुर्तुगीज गोंयांत येयले ती संपत्ती व्हरपाक न्हू, तांकां धर्म प्रसार करपाचो असलो तांच्यांनी केलो. गोवा मायल सेवे विशीं लोकां मदीं कांय लोक दिशाभूल करता आनी ते खातीर टॅक्सी धनी संघटना तशेंच हेर लोक हे सेवेक विरोध करतात. मात ह्या सेवे अंतर्गत खुबश्यो सवलती आसा, देखून गोंयांत पर्यटक वाडोवपाक वाव मेळटलो अशें GTDCचे चेअरमॅन दयानंद सोपटे हांणी सांगले. टॅक्सीवाल्यांनी आपणाले मनात जे कितें विचार आसा ते कुशीक दवरून अनुभव घेवपा खातीर एक म्हयनो हे सेवेंत वांटेकार जावन पळोवचे अशी मागणी GTDCचे चेअरमॅन दयानंद सोपटे हांणी मुखार केला. देर आर मेनी डाउट्स अबाउट गोवा मायल्स विच इज ॲप बेस्ड सर्वीस नॉट ओनली इन गोवन बट ऑल्सो द टुरिस्ट हु केम्स टू गोवा, नॉट ओनली द इंडियन टुरिस्ट बट द फॉरेन टुरिस्ट ऑल्सो. दीस सर्वीस what you have started just one year before, that is last August 2018. In India, if you see many major cities like Hyderabad, Pune, Bombay, many country, I mean states, this already applicable, all the service is there. In that particular states, the person, even our Goan people who travel to this Hyderabad, Pune, Bombay, they are quite happy with the service. Likewise, the idea what we had brought by that time our Honorable Chief Minister Manohar Bhai Parikar, I think our Goan people are, most of them, they know the importance, they know the benefit of this service. But some people try to take undue advantage of creating this issue with our taxi owners, taxi drivers. Those are, I mean, these people are from our Goan only, our Goan brothers. I want to request them, this particular thing we are completing in coming August 1 year. I would like to tell my brothers, one scheme is under consideration. We have already discussed, our Honorable Chief Minister discussed the benefits by which we are going to give through government by way of subsidies. Even those my brothers are unemployed, for them there is very good scheme we have framed to give them financial assistance to purchase any vehicle with subsidized rate. Not only that, even some subsidies, one insurance payment, even one health, not only the driver or owner, but even for their family. Scholarship even, because many things are there. Aim to do all such things is to create, to increase, and to save name of Goa, to increase the tourism industry in Goa, to give better service to our tourists and to increase whole thing which related tourism industry in Goa. Ata kyuya ek vyavsayik visav. This is Info Media Prime Slot Network.
Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयान जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आनी हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन. आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एंड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्सूल डिझाइन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळोन नजो तुमका हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता दोतोर सांगता आमका कॉमेडीचो करून फार हसोपाक तुमका घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. 18 जूनाक उपसभापती मायकल लोबो हांचे वाढदीस कळंगूट मतदारसंघात वेगवेगळ्या सुवातीन जाल्यो. निमणे कार्यावळीक मुख्यमंत्री, उपमुख्यमंत्री, मंत्री, विरोधा पक्ष फुडारी आनी आमदारांनी हाजिरी लावन तांकां वाढदिसाची परबी भेटयली. सद्याक आमदार मायकल लोबो हे उपसभापतीचे पदार आसा, मात रोखडेच तांकां व्हडलें पद मेळटलें. मात तांणी हे खातीर आनीक थोडो तेप वाट पळोवची अशें हे वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मायकला कडेन कॅपेसिटी आसा, मायकला कडेन एबिलिटी आसा. नॉट ओन्ली फक्त आमी म्हणटा की कळंगूट पुरतेंच काम करपा खातीर न्ही, तर ताणें मनान हाडलें जाल्यार तो आजुनूय बी मोठें काम गोंया खातीर करूं शकता. ऑफकोर्स तो आतांय करता. वेगवेगळे इश्यूज हे फक्त आपल्या मतदारसंघातलेच न्ही, तर पुराय गोंयातले इशूज जे आसा हे घेवन तो आमच्या सरकाराच्या मुखार मांडटा, ते इशूज सोडोवपाचो प्रयत्न करता. त्या खातीर म्हणटा की आजुनूय बी जे खरें आज उपसभापती आसा डेफिनेटली ताका मोठें पद मेळपाक जाय ही म्हाजी इच्छा आसा. आनी ताका डेफिनेटली हांवूय सांगता की ताका ते मेळपाक जाय आनी डेफिनेटली मेळटलें. थोडीशी वाट जी आसा मायकलाक पळोवपाक जाय, थोडोसो आमी ताका म्हणटा पेशन्स जे आसा
आणि ऑफकोर्स ताणें पेशन्स दवरल्या त्या ते सगळ्या कामान मिटा होता हांवें त्या पद्दतीन डेफिनेटली आमी मायकला खातीर कारण ऑलवेज मायकलान बरो रोल जो आसा रोलूच प्ले केला ना म्हणना एट अ टायम ऑफ भाई असतो आज भाई आमच्यात ना आणि प्रत्येक फावटी जर भाई आशिल्लो जाल्यार ही स्पीच कदाचित भाईच करता आशिल्लो आमचें टेन्शन येणार किदें आज भाई ना कदाचित थोडेशें टेन्शन म्हाजेर आयलां कितें उलोवप आनी कितें ना तें बट कळंगूटच्या सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की मायकल ह्या सरकाराचो म्हत्वाचो घटक आसा आनी तो हाज्याय फुडें आनीकूय चड म्हत्वाचो घटक जातलो. आपणाल्या मतदारसंघाचे कशाय तरेन नेतृत्व करप हे आमदार मायकल लोबो हांकां बरे भशेन खबर आसा. लोकांचे उलोक धावून वचून लोकां खातीर पोट तिडकीन झगडून समस्या सरकारा मुखार मांडपाची तांक मायकल लोबो दवरता आनी लोकांक न्याय दिवपा खातीर तळमळटा अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या वेळार सांगले. In the presence of our Chief Minister, Dynamic Chief Minister Dr. Pramod Sawant, I would like to wish my very good friend Michael Lobo all the very best, Mr. Lobo, and I would like to also, in the presence of all of you, I was actually telling my driver outside, looking at the love that people have got for you. I can only tell you, just have faith in God. We got very big in Goa, fortunate to have a nice young Dynamic Chief Minister, have faith in him. And just like all of us want, I'm sure all your dreams will be fulfilled. And Michael, I just want to tell you in your constituency that there are very few people like you who talk from the heart. You're one of those unique people and I'm sure your ambition in life and your destination where you want to reach will be achieved. Just have faith in God and have faith in our Chief Minister. Michael Lobo hai lokanchi kamat tadmalin karun vair sarile asat. आपणाल्या आनीक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे अच्छे दिन आयले. आतां आमदार मायकल लोबो हांचे अच्छे दिन येवपाची गरज आसा अशें ह्या वेळार उपमुख्यमंत्री विजय सरदेसाय हांणी सांगले. मायकल बीजेपी आमी आज बीजेपी पूण बीजेपी ओपोज करताले तेन्ना मायकल चड लागले म्हाका तरी तो चड लागले आनी मायकलाक तशें एक करेज जाला लोकांचे इश्यूज घेवपाक आनी लोकांचो पल्स कितें आसा तो कळपाक जेन्ना मायनॉरिटी कम्युनिटी बीजेपीक आज पसून आयना तेन्ना मायकल बीजेपींतल्यान जिल्ला परिशदान आयिल्लो आनी तसो काम करून वयर सरलो आनी वयर सरना तो आमचे बरोबर आहा आनी आमी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आहा हांव उपमुख्यमंत्री आहा सगळ्या आमचे सगळ्यांचे अच्छे दीन येवन गेले. आतां मायकलाचेय बी अच्छे दीन येवपाक जाय आनी मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आहा ते येवपाक आमी सगळें आसपाक लायतले तो आमचो सरकाराचो एक बरो घटक इम्पोर्टंट आमी अच्छे दीन बेगीनच्या बेगीन येवपाक आमी जें कितें करूंक जाय तें बेगीनच्या बेगीन करतले आनी ते करतलो मायकल आमचे बरोबर बरो जावन आमी गोंय फॉरवर्ड व्हरपाक पावतले I work as you have given me the strength and I look forward that this strength of yours continue. Ani, one assurance I want to give to the people of Goa that I will work for you till my last breath. I will work for the people of Goa and it's not only that we are elected representatives, each and every person has a role to play in this world. God has sent us for a purpose and I feel that we have to do something, something for the society, something for others. And I am here to do whatever I can do. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका तालगांवकर म्हापसा. आंतरराष्ट्रीय योगा दिसा संबंदात अख्ख्या गोंयभर जागृती करपाचो भार मुख्यमंत्र्यान आपणाल्या भुजार दिला. 21 जूनाक जावपी योगा दिसाची कार्यावळ गोंयभर जातली आनी सगळीं सरकारी कार्यालयाचे कामगार हे योगा दिसाच्या कार्यावळीत वांटेकार जातले अशी माहिती शार उदरगत मंत्री मिलिंद नायक हांणी दिली. इंटरनॅशनल योगा डेच्या संदर्भात एक ताजे बद्दल माहिती दिवपाक आनी सगळ्यांत पयली तुमच्या वतीन
मिडियाच्या वतीन सगळ्या आमच्या गोंयकार भावा भयणांक जाणट्यांक नेणट्यांक ह्या विशया बद्दल कितें अवेरनेस करपाक जाय सांगपाक जाय हय तुमकां एक रिक्वेस्ट करपाक म्हणून आयज जशें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका ऑल गोवाच्या योगाच्या संदर्भान एक इन्चार्ज म्हणून तेजेर तूं मिलिंद लक्ष दवर आनी अख्ख्या गोंयान गव्हर्मेंटाची ऑलमोस्ट सगळीं डिपार्टमेंटां हो योगा दीन मनोवंक वयता इट इज अ इंटरनॅशनल योगा दीस आनी सबंद वर्ल्डान हेचें इम्पॉर्टन्स कितें आसा तें म्हाका दिसता जवळ जवळ सगळ्या लोकांक खबर आसा प्रत्येक मनीस आपल्या हेल्था खातीर प्रत्येक मनीस आपल्या हेल्था खातीर डिफरंट पद्दतीन आपलें हेल्थ मेनटेन करपाक खुबशे एक्सरसायज व्यायाम किंवा वर्कआउट कितें तरी करता पूण योगाचें एक म्हत्व थोडेशें दुसरे भाशेन आसा आनी आमच्या देशांसून ह्या हेचें म्हत्व आसा तें जगा पर्यंत पावोवपाक आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीची जी संकल्पना आसली आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता ती इंटरनॅशनल योगा डे जावपाक लागला म्हणटकूच ती खंय तरी लोकांच्या तकलेन आमचे फॉरेनर्स कोण आसा तेंच्या तकलेन वचपाक लागल्या आनी हो सक्सेस करप हो भारतानसून जर जालो आनी ऑलरेडी जाला तो बाकीच्या देशांनी तेंच्यांनी एडॉप्ट केलो जाल्यार हळूहळू आमी हेल्थ कॉन्शियसनेस म्हणटा पळय तें सगळ्या कडेन स्प्रेड जावपाक अवेरनेस येवपाक आमकां मदत पडटली म्हणून परत एकदां मिडिया कडेन रिक्वेस्ट आसा की तुमी हेचेर मातशें आमकां डेफिनेटली तुमच्या हेल्था खातीर आनी सगळ्यांच्या हेल्था खातीर अवेरनेसाक सपोर्ट करतलो फाल्यां 21 तारखेक सबंद गोंयांत गव्हर्मेंटाची टोटल सगळी ऑलमोस्ट सगळीं डिपार्टमेंटां नॉट टोटल ऑलमोस्ट सगळीं डिपार्टमेंटां हो इंटरनॅशनल योगा डे सेलिब्रेट करता हेल्थ डिपार्टमेंटाचे हांगा सर ऑफिसरूय आसा तेंच्यांनी बीन बऱ्या पैकी ऑर्गनायज करून हांवूय बीन तेंकां सपोर्ट करपाक आमचे थोडे लोकल म्हणजे आमचे वेलविशर कोण आसा आमचे बरे मागपी कोण आहा आमचे फ्रेंड्स कोण आहा तेंकांय बी घेवन तेंच्या बरोबर काल एक मिटींग घेतलेली त्या मिटींगेक आमी प्रेसाक आपोवना कारण आयज प्रेस घेवपाचे आसले म्हणून आनी ते अशें आमी डिसायड केलां की सगळ्या PHCन जितले PHCन 33 न्हय 33 PHCन ऑल गोवा हो प्रोग्राम फाल्यां 7:30 चालू जातलो वीथ वन इन्स्ट्रक्टर म्हणजे तेंच्यांनी ह्या योगाचेर ज्या मनशांक अभ्यास बऱ्या पैकी आसा तेंची नांवां घेवन आनी एडिशनल आमचे कडेन थोडे हे आसा कोण इन्स्ट्रक्टर एडिशनलय दवरला म्हणजे फाल्यां सगळें तुमकां कोणाकय दिसलें की आनी एक्सपर्टर आमी एक 50 जाण घेवन करता जाल्यार वी कॅन ऑर्गनायज वी कॅन सेंड दॅट इन्स्ट्रक्टर देर आनी तुमकां हें करूंक शकता कोणाक लागीं पडटा खंय जावं ना जाल्यार तुमी पूण आमी 33 प्लेसीस ते फिक्स केलां त्याच्या भायर बाकीचीं डिपार्टमेंटां आपणाक जाय थंय करतलीं तेंकां कोण कोण इन्स्ट्रक्टर जाय आमकां जर सांगलें जाल्यार आमी दितले फॉर एग्जाम्पल आमी मुरमुगांव तालुकान जंय 4 कॉन्स्टिट्युएंसी आसा 4 कॉन्स्टिट्युएंसीन वास्को रविंद्र भवनान करता जवळ जवळ म्हज्या अंदाजा प्रमाणे तेंच्या एफर्ट्सान आनी हांवें सांगलेलें आमच्या लोकांच्या एफर्ट्सान जवळ 200 ते 250 पूण तेजो व्हडलो हॉल थंय एक कडेन आसल्या कारणान आमी तेतूनच 2 कडेन करता वेर वी मायट नीड 3 इन्स्ट्रक्टर्स 3 संसदा विशयाचेर तोडगो काडपा खातीर उलोवपाक चालू आसा मुख्यमंत्री आनी उपमुख्यमंत्री हो विशय सोडोवपा खातीर पावलां सरकार मारता आनी तोडगो काडून 2 वर्सां भितर संसद्या वयलो कचरो पुरायपणान काबार करपाचें सरकारान थारायिल्लें आसा अशें शार उदरगत मंत्री मिलिंद नायक हांणी संसद्या विशीं विचारिल्ले प्रस्नाची जाप दितना सांगले उजो लागलो पयली जवळ जवळ 10-12 दीस पर्यंत उजो पारो नाशिल्लो आनी टॉक्सीक स्मोक सगळें आखे म्हणजे जवळ जवळ फुल्ल मडगांवांक स्प्रेड जाले हाजे फुडें अशी घटना घडची ना म्हणून तुमी कितें पावलां उचलताले कारण इट्स अ व्हेरी सिरियस इश्यू अर्बन डेव्हलपमेंटान आतां मिनिस्ट्री घेतल्या उपरांत आमी तेचे गार्बेजाचे सीएमा कडेन तेचेर आमी काल आयज कितें तरी सीएमाचो स्टेटमेंटूय आसा विदीन फ्यू इयर्स म्हाका दिसता 1-2 वर्सां कंप्लीट गार्बेज फ्री करपाचे कितें प्रयत्न चालू आसा सिरियसली तेजेर मिटींग चालू आसा आनी गार्बेज हो विशय कित्येक वर्सां हांगासर आसा संसदाचे उलयता उलयता आमी दुसरे भाग बारीक बारीक असले विशय थंय जाला पळय ते थोड्या दिसान संसद जावंक शकता अशे विशय पूण तेचेर सरकारान हे फावटी सगळ्या आमदारांनी मंत्र्यांनी मेळून सिरियसली घेवपाचें जालां म्हाका खात्री आसा की कितें तरी सोल्युशन हे फावटी येतलें जावंकूच जाय जावंकूच जाय कारण नाल्यार आमकांच त्रास आसा तो प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकर पणजी आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क
Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयन जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एंड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळोवन नजो तुमका, हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फार हसोवपाक तुमका घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसावा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयची मायनींग परत सुरू जावची हे खातीर कोडली 30 खांगा धरण्याक बशिल्ले मायनींग पिडेस्त कामगारांनी फोंडेचे आमदार रवी नायक हांची भेट घेतली. ह्या नादी ते मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां मेळिल्ले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान तांकां खणी 6 महिन्या भितर सुरू जातल्यो अशें आश्वासन दिल्ले. मात अजूनही खण व्यवसाय चालू झाल्यो नात. मंत्री आमदारांक आमच्यो भिकाठी भेटी जातात असे हे कामगारांनी आमदार रवी नायक हांगा सांगले. आमदार रवी नायक हांणी आपणालो तेको हे लोकांक दिलो आणि पावसाळे अधिवेशनात हे विशीचो आवाज काढतलो म्हणपाचे उत्तर ह्या कामगारांक दिले. आज जवळजवळ 60 लोक आम्ही फोंडा कॉन्स्टिट्युएंसी एमएलए रवी नायक सरांक मेळले आणि सरान आमकां सांगले तुमचो रिस्टार्ट मायनींग करपा खातीर आमचो फूल सपोर्ट आसा. आमी 15 एमएलए एनी टायम 100% तुमचे बरोबर आसा अशें ताणें आमकां सांगले. तशेंच येणारे जुलय सेशनान असेंब्लीक आमी मायनिंगाचो पॉयंट रेज करतले आनी सीएमाचे सीएमाक हे नदरे हाडून दितले अशें म्हणून तुमी सांग. शिरोडकरा मेळ्ळे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएंसी एमएलए, मागीर आमचो साउथ गोवा खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनाक मेळ्ळे, आज आमचे रवी नायक. आतां तुमी खंयच्यान येयले आसा? काय आमी सगळे कोल्टिस्कार धरणाक बसता, थंयच्यान येयला. वर्कर वर्कर
सगळं मायनिंग डिपेंड खंय वस्ता म्हटले सीएमांक बीन मेळ्ळा तुम्ही सीएमांक सीएमांक आम्ही इलेक्शनाचे पहिले मेळ्ळे आणि त्यांनी तुम्ही सांगले आमकां 6 महिन्या भितर मायनिंग चालू करता आम्ही सकाळी वचून मेळ्ळे सो आता परत मागीर मेळूंक ना परत आमचे नॉर्थ गोवा ग्रुप वेगळे आसा ते नॉर्थ गोवा ग्रुप मेळटा मायनिंग सुरू जावची असे म्हणजे प्रयत्न करता झाले 7 वर्ष झाली 12 बंद झाली त्यांचे प्रयत्न चालूच असा ते किती म्हणता 6 महिन्यांनी जाता 6 महिन्यांनी जाता 6 महिन्यांनी करता 6 महिन्यांनी करता म्हणून आता 7 वर्सां गेली आता आणि केन्ना जातले तेंगेले ते पडले त्रासान पण ते त्रासान ते पडलेले आसात ते आमकां सांगपाक येयले बाबा कशें करून हें करा म्हणून आमी विधानसभेक उलोवंक शकता आमी विधानसभेक 100% म्हणजे 40 जाण आमी ठराव हाडूंक शकता पूण हो ठराव घेवन कोण वतलो हे ठराव घेवन वयर कोण वतले आमचे घराणें कोण दितलो वयर व्हरून तर मुख्यमंत्र्यांनी दिवपाचे तर मुख्यमंत्र्याचे काम असा हो ह्या विधानसभेक एकमतान एक हो ठराव जो असा तो ठराव हाडूं जाय आनी सीएमान तो ठराव बरोबर एक डेलिगेशन घेवन प्रायम मिनिस्टराक आनी मायनींग मिनिस्टराक मेळपाक जाय आनी हो 5-7 वर्साचो जो घोळ जाल्लो आसा हो 7 वर्साचो घोळ असो दूर करपाक जाय पयस करपाक जाय आनी लोकांचे आज पोटाचो प्रश्न आसा एक वटेन म्हारगाय वाडल्या दुसरे वटेच्यान तुका सगळीं म्हारगाय जाल्या आसा आनी भुरग्यांचो लोकांचो खर्च वाडला भुरग्यांचें शिक्षण आसा आनी कितें आसा हो सगळे तरेचो खर्च वाडला म्हणजे जेन्ना खर्च वाडला आनी हें सगळें जाता तेजे तेंचे पयतले कोण म्हणजे आमी निवडून येयले म्हणजे तेंगेलो प्रश्न जे आसा तेंचे दुख सुख जे आसा आमी पळोवपाचे आसता जो मेजोरिटी आसा ते सरकाराचो जे आसा तेणी पळय तेणी चडून पळोवपाचें आसा आमी विरोधक आसा आमी 15 जाण आसा पूण तें सरकार आसा त्या सरकारान हें सगळें पळोवपाक जाय सरकार म्हणजे लोकांचे पयशे सरकार कडेन येता आनी ते पयशे लोकांचे वेवस्थीत लोकां कडेन पावोवपाचें काम पूण आतां बाबा हे पयशे येवपाचे भितर येयना कित्याक आनी आमकां जाय कितले आमचे पयशे कितें बाबा मायनिंगाचे 10,000 कोटी येताले ते आतां 10,000 कोटी किंवा 8,000 कोटी ते येयना पूण तेजे बदले कांय कित्याक लागून उरलां असं रिझनच ना भाजपाचे सदस्य नोंदणी मोहिमेक परतून सुरू केल्या आनी हे खातीर दक्षिण गोंय तशेंच उत्तर गोंयांत पक्षाची कार्यालयां लोकां खातीर उक्ती केल्यात फाटल्या फावट भाजपा सरकारान 4,02,000 इतले सदस्य केल्ले आतां आनीक सुमार 80,000 सदस्य करतले अशें आदले पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी सांगले अख्ख्या भारतांत सुमार 11 करोड भाजपाचे सदस्य आसात आनी अख्ख्या संवसारांत भाजपा सगळ्यांत चड सदस्य आशिल्लो पक्ष आसा असे आदले पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी सांगले भारतीय जनता पक्ष गोवा प्रदेश आज प्रदेशान नॉर्थ गोवाक एक ऑफीस केला साउथ गोवाक एक ऑफीस आसा पण आमचे नॉर्थ गोवचे ऑफीस जे आसा हे ऑफीस बरें सेंट आमचे पणजेचं चलता तेच पद्दतीन नेटान चलचे साउथ गोवाचे चलचे ह्या मागचो उद्देश घेवन आयज नॉर्थ गोवाच्या ऑफिसांतल्यान आमी सुरवात करता हेज्या पयली बारीक मोठी सुरवात जाल्ली पूण हेज्या फुडें नॉर्थ गोव्या खातीर पूर्ण काळ हें जें ऑफीस आसा हें पूर्ण काळ ऑफीस चालू आसतलें आनी त्या खातीर आयज आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचे जे कार्यकर्ते आसात आमचे जे बरे मागपी आसात आमचे वोटर आसात हांकां सगळ्यांक कळचें म्हणून आमी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेता लोकसभेचें इलेक्शन जाल्लें आसा भारतीय जनता पक्ष पूर्ण भारतभर बरें मोठें मताधिक्य घेवन 300 आंकडो जो आमी आमच्या लिडरांनी सांगलो तो क्रॉस करून आमच्या स्वताच्या ताकदीचेर सेंटराचें सरकार येयलें ऑफकोर्स सरकार हें एनडीएचेंच आसतलें गोंयानूय आमचो नॉर्थ गोवाचो सीट जो आसा हे आमचे 5 वेळा विक्रम करून आमचे श्रीपाद भाऊ मोठे मताधिक्य घेवन जिखून येयल्ले आसा थोड्या कांयशा 10,000 मार्जिनान आमचो साउथ गोवाचो सीट गेलो त्याच बरोबर विधानसभेच्यो ज्यो 4 निवडणुको लागलेल्यो पोटनिवडणुको तितूंतले आमी 3 जिखले आनी आयज गोंयांत सगळ्याकून भारतीय जनता पक्ष 17 जागे जिखून सगळ्याकून मोठो पक्ष म्हणून आयज आमी एनडीए बरोबर आसा आनी आमी हे सरकार गोंयचे चलयता 4,02,000 पूर्ण गोंया खातीर केल्ली आमी
पूर्ण गोयान 4,02,000 मेंबरशीप केल्ली आसा. तेजी जर 20% धरले जाल्यार सादारणपणे 80,000 मेंबरशीप 480 80,000 आमी मेंबरशीप आनीक नवी करतले. पूर्ण भारतभर म्हणून आमचे 11 कोटी मेंबरशीप आहा, वीच इज वन ऑफ द बिगस्ट मेंबर असलेलो पार्टी इन द वर्ल्ड. हे रिकग्नेशन आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आसा. सो डेफिनेटली आनीक मेंबरशीप झाल्या नंतर आनीक पक्ष वाढतलो. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. दिस इज इन्फो मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इसानो परिचय ह्या कार्यवळीतल्यान आम्ही तुमका ओळख करून दिता गोयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोयान जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळोवन नजो तुमका, हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमका घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आता पळोवया फुडल्यो खबरो. भारत सरकाराचे जवाहर कला केंद्र जयपूर हांणी वास्कोचे रविंद्र भवन हांचे जोडपालवान युवा हिंदी नाट्य महोत्सव 26 जुना सावन करपाचे थारायला.
या नाट्य महोत्सवात सुमार 4 नाटकां सादर जातली अशी माहिती कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांनी दिली. जवाहर कला केंद्र हे नावाजलेले कला केंद्र जावन आसा. ते खातीर सगळ्यांनी ह्या महोत्सवाक उपस्थिती लावची अशें कला आनी संस्कृताय मंत्री गोविंद गावडे हांणी मुखार सांगले. जवाहर कला केंद्र जयपूर गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आनी रविंद्र भवन वास्को हांच्यांनी युवा हिंदी नाट्य महोत्सव ऑर्गनायज 26 तारखेच्यान करपाचें ठरलेलें आसा. आमची 4 नाटक ह्या महोत्सवाक सादरीकरण जातलें. पयलें नाटक 26 तारखेक बरोबर 7 वरांचेर तें एन एनिमी ऑफ द पीपल. दुसरें नाटक 27 तारखेक डाग घर. तिसरें नाटक किर्तन आनी चवथें नाटक मीरा. हे 4 प्रयोग ह्या रविंद्र भवनाक जावपाचे ठरलेले आसात. तत्पूर्वी बरोबर 6:30 वरांचेर 26 तारखेक ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर अर्बन डॅवलपमेंट हेच्या हातींतल्यान हे नाट्य महोत्सवाचें उद्घाटन जातलें. सबंद गोंयच्या लोकांक एकूच आग्रहाचें निमंत्रण आसा. कारण आमचे ह्या सिजनाचो हो पयलोच कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचो उपक्रम आनी पयलेंच अशें हिंदी नाट्य महोत्सव जावन आसा. कारण एकूच आसा वास्को दवरपाचें. कारण आमी ठरयलेलें आसा की सबंद जे आमचे इन्स्टिट्युशन्स जे आसात तातूंत वेगळेवेगळे कार्यक्रम दिवप आनी त्या त्या लोकांक थंय थंय आमी बरी परवणी दिवपाचो आमचो प्रयत्न हो आसा. त्याचबरोबर हांव सबंद गोंयचे जनतेक खास करून नाट्य क्षेत्राचे कलेचेर वावरणारे माचयेचेर वावरणारे जे भुरगे आसात तेंच्यांनी हिंदी नाटक कशी जातात आनी कशे संवाद आसात कशें तेंचे नेपथ्य आसात आनी जवाहर कला केंद्र हें एक नावाजिल्लें कला केंद्र गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचें इनिशिएटीव जावन आसा. थंय तुमी डॅफिनेटली आपली मुखावेली कला विकसीत करपा खातीर तुमी मुजरत चारूय नाटकां पळोवचीं अशें कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक आव्हान आसा. आनी तुमची उपस्थिती हीच खरो आमचो प्रार्थनीय उपस्थिती ही खरी त्या नाटकाक एक बरी एक बड पावती जावन आसतली अशी आमी अपेक्षा बाळगिता. मडकय हांगा गोदरेज कंपनी CSR पॉलिसींतल्यान शिक्षण भलायकी आनी नितळसाण ह्या मुद्द्याचेर काम करतात. मडकय वाठारान बालवाडी खूब ल्हान सुवातेर आशिल्ली आनी भुरग्यांक बसपाक सुद्दां मेळनाशिल्ले. ते खातीर गोदरेज कंपनीन हे वाठारांतल्या भुरग्यां खातीर बालवाडी बांदून दिली आनी हे खातीर 22 लाख रुपया खर्चून ही बालवाडी बांदल्या अशी माहिती गोदरेज कंपनीचे अधिकाऱ्यांनी दिली. गोदरेज कंपनीची जी CSR पॉलिसी प्रमाणे आम्ही एज्युकेशन हेल्थ अँड सॅनिटेशन हे विभागान आम्ही आमचे जे जयसर आमची कंपनी आसा थंयसर आमी वावर करपाक आमी प्रयत्न करतात. तर हांगासर मडकय आमकां आनंद वाटा की हांगासर आमकां ही संदी मेळ्ळी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी हांगासर ही बालवाडी बांदपाक. आनी जेन्ना लास्ट इयर जेन्ना प्रपोज केल्लें आमी म्हणलें आमी ट्राय करता म्हणून आनी आयज आमी बांदून ही आयज उबी केली म्हणून आमकां खूब खुशालकाय वाटटा. आनी थोडीशी जी बारीक जी काम आसा तेंय आमकां सोपूंक जाय कित्याक हांगासर मेन बिल्डींग जालें आनी बाकीच्या बायलांक थोडें इल्लें काम आसा तें आमी सोपयतले. आनी आमकां सांगात म्हळो जे परमिशन घेवपाक जावं आमचे शैलेंद्र जावं आमचे सरपंच मॅडम दिपा मॅडम आसा सगळ्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो म्हणून आमी सगळ्यांचो आभार मानता. आनी अशेंच आमकां इच्छा आसा फुडें ह्या गांवांत आनीकूय आमचो असो सांगात आसतलो सपोर्ट आसतलो म्हणून हांव डेफिनेटली सांगता. थँक्यू वेरी मच. कॉस्ट कितलो? कॉस्ट कितलो? सुमार 22 लाखाच्या कॉस्टान आमी हो ही बालवाडी बांदल्या. 22 लाख. आनीक म्हणजे हांगासर आमी थोडेशे भितर म्हणजे फॅन तशें बीन कितें लावपाचे उरले ते आमी लायतले. तशेंच हो कंपाऊंड वॉल जो आसा ते कंपाऊंड वॉलचें काम थोडें उरलां. तें ओरिजिनल प्लॅनान आमचो फक्त बिल्डींग बांदपाचो आसलो. मागीर जशें जशें आमी बांदताले मागीर आनीक रिक्वेस्ट येवपा लागले की आमकां मातसो कंपाऊंड वॉलाक आदार दी. आमी म्हणलें आतां वर्स एका वर्सान आमी आमचो जो प्लॅन आसा तो प्लॅन आमी सोपयतले. मागीर फुडल्या वर्साक म्हणजे ह्या वर्साक 1920 ह्या वर्साक आमी ताजेर लक्ष घालतले म्हणून केल्ले गोदरेज कंपनीक. कित्याक आमची बालवाडी आसा ती रेंटार थंयसर टॉयलेट फेसिलिटी नासली आनी रूम आसा तो इल्लोसो आसलेल्या कारणान भुरग्यांक शिकपाक खूब त्रास जातालो. सो आमी गोदरेज कंपनीक CSR फंडा थ्रू म्हटलें हो एक प्रोजेक्ट तुमी घ्या. सो आनी गोदरेज कंपनीच्या चेम सरान राहुलान तेंच्यांनी म्हाका बरो साथ दिलो आनी आयज ही बिल्डींग आसा ती आयज कंप्लीट जाल्या. जी बिल्डींग आसा तितून सगळी फेसिलिटी आसा. टॉयलेट आसा, स्टोर रूम आसा, प्लस एक हॉल आसा शिकोवपा खातीर. सद्या टोटल कॉस्ट 22 लाख जाला. थोडीं कामां उरल्या.
सो ती कामां तांकां हांवें परत रिक्वेस्ट केल्या ह्या वर्साच्या ऑडिटाक तुमी ह्या वर्सान तें करा आनी कंप्लीट करून दिया, तें करून भुरग्यांक शिकपाक बरें मेळटलें. आमी म्हणटा मराठी शाळा बंद पडटा. सो मराठी शाळा बंद पडपाचें कारण सुद्दां अशें आसूं शकता, ती बालवाडी सारकी ना, त्या खातीर भुरगीं पेरंट्स आसा ती बालवाडीन घालूंक सोदिना आनी ती मागीर फुडें शाळेन वचना. सो आमचे म्हाजो विचार असो जालो, आमचो विचार सगळ्यांचो विचार जालो, तरी शाळा सायडीन आसा, त्याच बरोबर बालवाडी शाळेच्या सायडीन आसलेल्या कारणान बालवाडींतली भुरगीं रोखडी शाळेन वयतली. सो शाळा बंद पडूंक पावपाना आनी एका जाग्यार जातलेल्या कारणान भुरग्यांक दुसरे त्रास जावचे ना. ल्हान भुरग्यांक दुसरे कडेन वचपाक जागो वेगळो आसलेल्या कारणान भुरगीं वचपाकूच सोदिना. सो तो एक भुरग्यांक ल्हान बरो म्हाका दिसता बेनिफीट मेळटलो. आनी हांगसर ग्रावंड आसा भुरग्यांक आनी रस्त्या सायडीन आसा, म्हणजे चड रस्तो पयस आसलेल्या कारणान भुरग्यांक कसलो हेंय ना, एक्सिडेंट जातलो काय ना म्हणून अश्यो सगळ्यो फेसिलिटी आयज मेळ्ळ्या. आनी सगळ्यांत पयलीं हांव गोदरेज कंपनीचे देव बरें करूं म्हणटा, तेंच्यांनी आमकां इतको साथ दिलो आनी असोच तेंच्यांनी मोडकय साथ दिवचो, कित्याक तेंच्यांनी हेल्था खातीर म्हाका दिसता 20-25 लाख खर्च केल्या. नवदुर्ग स्कुलाक विंडोज हें केल्या, टॉयलेट फेसिलिटी दिल्या, उदकाची फेसिलिटी दिल्या. कर्नाळे स्कुलाक तेंच्यांनी हेल्प केल्लो आसा, म्हणजे लॅबाचें काम चालू आसा, अशें खुबशे तेंच्यांनी कामां मोडकय केल्या. सो फुडें तेंच्यांनी मोडकय अशीं कामां करचीं, त्या खातीर मोडकयकारांक मोडकय कंपनी आसून फायदो जाला जावंक जाय, कित्याक गोदरेज कंपनी मोडकय आसा, मोडकयकारांक तेचो फायदो जावचो आनी अशेंच तेंच्यांनी मोडकयकारांक हेल्प करचो बऱ्या कामांक, शिक्षणाक, बाकीच्या हेल्था खातीर, अशें तेंचे कडेन मागता आनी तेंकां सगळ्यांक देव बरें करूं. गोंयान आय डोंट नो बट आमच्या मोडकयन गोदरेज कंपनी ही आसा ती नंबर वन आसा. तर सगळ्यांक जी आमच्या मोडकयन जी जितलीं कामां जाल्या शाळांनी म्हण स्कुलांनी मागीर अशी जी लोकांची अशी आतां ही बालवाडी कशी हांगा जाल्या तशी जी कामां जाल्या ती गोदरेज कंपनीन केल्ली आसा म्हणून हांव तेंचे मनापासून अभिनंदन करतां. आनी अशें मागता तांचे कडेन की आनी उरलेलीं खूब कामां आसा ती तांच्यांनी बेगिना बेगीन लक्ष घालून आमच्या मोडकय मतदारसंघाची सगळीं कामां करची, इतलेंच सांगता हांव. आनी तेंचे कडेन मागता आनी तेंचें अभिनंदन करता. आयच्यो खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट नदर मारया आयच्या मुखेल खबरांचे. येवपी फुडल्या 3 वर्सांत राज्यात सरकार शैक्षणीक बदल घडोवन हाडटले, शिक्षण मंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली माहिती. अनुभवा खातीर 1 महिन्या खातीर गोवा मायल सेवेत वांटेकार जावन पळयात, GTDC अध्यक्ष दयानंद सोपटे हांची मागणी. सद्याक आमदार मायकल लोबो हे उपसभापतीचे पदार आसा, मात रोखडेच तांकां व्हडले पद मेळटले, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली माहिती. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637-9992244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.